ना टफ नाशिल्लें आयज इलेक्शन कारण नो मोशन येयल्लेलो तेन्ना आयज इलेक्शन आमचें डिक्लेअर जाल्लें BDO ऑफिसासून डायरेक्टर पंचायत आनी सगळे म्हाजे सगळे वांगडी पंच सदस्य दामोदर नायक आदम मिताली प्रतिमा शेला नायक तांकां थँक्यू म्हणटा तेणी म्हाका अनओपोज आयज सरपंच म्हणून विलेज पंचायती बोमा इलेक्ट केल्लो जाता. सो विकास कामाच्या बद्दल खूब काम आसा. विकास काम जाता त्या दृश्टिकोनाच्यान तुजो विचार कितें आसा? डेव्हलपमेंट करपा खातीर आमी इमिजिएटली आतां मिटींग घेवन बाकीचे जे पेंडींग जे वर्क जे आसा ते गव्हर्मेंटा थ्रू आमी प्रोसेस करून कंप्लीट करतले. मेन म्हणजे नवी बिल्डींग त्या संदर्भात कितें विचार तुजो? न्यू बिल्डिंगेचे प्रपोजल आमचे ऑलरेडी डिपार्टमेंटा कडेन आसा ते आमी बेगीन मूव करून प्रोसेस करून कंप्लिशनान हाडटले. सो एक संघ रावन तुमी हें कार्य करतले? आयज एक संघ आसा तुमकां सगळ्यांक तुमकां दिसता आमी युनिमसली आयज आमी सरपंच जालेले आसा. सगळ्याचो एकजूट आसा, गांवचोय आमकां सपोर्ट आसा आनी गांवांत जी पेंडींग उरलेली कामां आमी सगळे एकजुटीन काम करतले. आतां आमी कितें म्हणपाचें, ही पंचायत मोगोची म्हणपाची काय BJPची म्हणपाची? मोगो आनी BJP मागो BJP युती सरकारांतल्या कारणान ही पंचायत जी आसा युती सरकाराची अशी म्हणपाची आनी सरकाराचो तेंको आसल्यारूच गांवचो विकास जातलो. हे दृश्टिकोनातून सरकाराचो आमकां तेंको मेळटलो.